So can we raise our hearts and our lovely smile, and those who have the glasses with you, we say cheers to Peter. God bless you. Long live Peter. तशेंच हांव तुमकां सगळ्यांक हांगासर ह्या म्हज्या वाडदिसाक येवन तुमी म्हजे हे खुशालकायेन वांटो घेतला देखून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.
Doctor.